राज्यात अपघातांच्या आकड्यांनी भर पडत असा। बुधवारा म्हापशां गिरी महामार्गार पिकअप रिक्षा आणि टॅक्सी मदी अपघात जालो। या अपघातात गाडयांचे लुकसाण जाले, पण कोणाक दुखापत जाली ना। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय राज्यांत सध्या अपघातांचे प्रमाण बरेच वाडिल्लें आसा। वयता थंय आमकां अपघात पळोवपाक मेळटा आनी ह्या अपघातान कोण ना कोण आपलो जीव वगडावन बसता। आयज गिरी हायवेचेर परत एक फावट एक्सिडंट जालो। कांय दिसां पयलीं अशीच घडणूक ह्या गिरी हायवेचेर घडलेली आनी एकट्यान आपलो जीव वगडावन बशिल्लो। ह्या हायवेचेर अशे ल्हान मोठे अपघात घडत असतात। आयज जो अपघात जालो अर्टिगा कारीचो, ह्या अपघातान कोणाक मेजर अशी हानी जावना, पूण मायनर इंजरी जाली आनी गाडयेक मार बशिल्लो आसा। आमी पळयतात की लोक आयज ज्यो गाडयो चलयतात तांकां नियंत्रण ना, भरधाव वेगान लोक गाडयो चलयता। आयज ह्या हायवेचेरूय ज्यो गाडयो इतल्या फास्ट आसता आनी ह्या फास्ट आशिल्ल्या कारणान हे अपघात आयज घडत आसा। हांगा ह्या हायवेचेर जर आमी पळयता जाल्यार आमकां सायनबोर्ड दिश्टी पडना। जे रमलर्स आयज आसपाक जाय स्पीड कमी करपाक, ते रमलर्स आयज आमकां दिश्टी पडना। खंय ना खंय तरी जे ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी आयज हेजेर लक्ष धरून हेचेर कारवाय करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि निखिल जल्मी।